नमस्कार. दरभारच्या खबरान अपर्णा बडीघराचो येवकार. खबरो विस्तारान. गोंयांत सगळ्यांत चड भ्रष्टाचार आमी सांगपाची गरज ना दिश्टी पडटा. कचेरेंतलो पिऊन ते उंचेले पदाधिकारी भ्रष्टाचारी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावाचो आरोप. राज्य खेळ फुटबॉलाक 10 कोटी रुपया दिवपाक जमना आनी फॉर्म्युला 4 सर्तीक 3 दिसाक 54 कोटी मोडटा. हो सगळो भ्रष्टाचार म्हूण युरी तिडकलो. For the rights of my state, and definitely we will fight together for whatever is in the interest of the state and whatever is in the interest of the activist. We will go ahead. The corruption that national media reports, I don't know, but the corruption in the state of Goa is one of the highest that can be seen. हे कोण उलयता? हे मंत्रीच उलयताय. मंत्री उलयताय इतले स्कॅम जाला. मंत्री उलयताय सारको दाम ना म्हणून, सारको म्हाका दिसता ह्या पोर्टफोलियोन सारको वजन ना म्हणून. हे कोण उलयताय? हे तेच जोगोटाय, तेच उलयताय, तेमचे मदीं झगडीं जाता. सो यू लूक टुडे करप्शन इज रीच रॉकेट सारकें, इट इज हाय एंड इट इज अ क्रायसीस. आज ज्या पद्दतीन म्हाका दिसता लोक हांकां दाखयतले करप्शन इंडेक्स पडे आसा फ्रॉम प्यून टू द हायस्ट लेवल. एवरीवेर देर इज करप्शन. इतलें करप्शन केन्ना गोंयांत नाशिल्लें. दीस इज वेस्ट ऑफ पब्लीक फंड. द वे फंड हॅज बीन डायवर्टेड. आता एग्जाम्पल तो फॉर्म्युला 4 जो 54 crores 3 दिसाक पब्लीक मनी इज बींग स्पॉइल्ड. 54 crores. आनी फुटबॉलाक जो स्टेट स्पोर्ट आहा 10 कोटी रुपया इतले 8-9 वर्सां पेंडींग आसा. तो सरकार जो स्टेट स्पोर्ट आसा तो प्रमोट करूंक सोदना. जे दिल्लीचे हे सगळे आयले. टुडे यू लूक एट द वे पीपल आर डायंग ऑन द रोड्स. डेली रोड एक्सिडंट. आनी हे फॉर्म्युला 4 ते ट्रॅक हाडपाक 50 कोटी जेन्ना स्टेट is moving. This is absolutely failure in administration. This is all corruption. भुईपाल 70-12 वर्साच्या भुरग्याचे अपहरण करपाचो यत्न. रस्त्यावेल्यान चलत वचपी भुरग्यांक एकल्यान गाडयेन घालपाचो यत्न केलो. मात धाडशी भुरग्यान किडनॅपराच्या हाताक चाबून थंयच्यान पळ काडली. पालकांनी 70 पुलिशेन कागाळ केल्या. अनवळख्या किडनॅपराचो सोद सुरू. तो गेल्लो आपल्या आत्याचे चेडेक पावून सकयल. तो ताका पावून येतालो म्हटल्यार थंय एक वयताना गाडी नसली ती. येताना खंय ती दुकाना फुडल्यान ओमनी उबी आसली. तो थंय दुकाना कडेन पावलो तेन्ना ताका धरलो हातीक दिसता. हेणी ताका चावलो तेन्ना तेणी तेज्या हातीक चावलो. नेटान चावलो तेन्ना तेजो हात सोडलो तेणी. तेन्ना तो परत आपले हेंगेर गेलो, आतेगेर गेलो धांवाक. तसोच तो जर फुडल्यान धांवन येता जाल्यार ती गाडी फुडें वयताली न्हू. तो ताका परत धरपा आसले. तो फाटल्यान गेलो रिटर्न. आतां गाडी ओमनी व्हायट कलर. तेजे फाटले 2च नंबर दिसताले. 08 नंबर आसले. म्हटल्यार आतां कोणाची गाडी कशी सगळे नंबर जर मेळ्ळे जाल्यार सगळे कळटा आसले न्हू सारखे. गाडयेन कितले जाण आसले? 2 जाण आसले. ते गाडी चलोवपी आसलो तो मातसो टकलो आसलो आनी चश्मा लायलेले. तिने केन्ना पळोवन आसले तेका? ना ना तशें ते शॉप म्हणटा पळय ते शॉपाचे सीसीटीव्ही कॅमेरे बीन तशें ना कांय ना ना. ना तसले काय ना. आणि आमचे ते तुमचे शॉप बहिणीची घरां म्हणटा पळय तुज्या ते लागींच आसा? लागीं म्हटल्यार म्हाज्या घरा कडल्यान एक 800 मिटर सुमार आहा ते. कंप्लेन रजिस्टर जावपूच जाय आनी लोकांकूय कळोंक जाय. कित्याक बारीक बारीक भुरगीं आमच्या वाड्यार खूब आहा. लोकांची भुरगीं रस्त्यार खेळटा आनी ट्युशनाक वयता. थंयच्यान कोणी उखल जालो कोणाक कशें ही कळटलें. तुमची एरिया आसा ती भर वस्तीन आहा? हय आमची मेन हायवेकूच घरां आहा न्हू सगळीं चडशीं. आयज भुईपाल 70 हांगासर एक अटेम्प्ट टू किडनॅप जाल्ली आसा. एक 12 वर्साचो ल्हान भुरगो आपल्या आतेच्या चल्या बरोबर खेळटालो आनी खेळ्या उपरांत जेन्ना आपल्या आतेच्या चल्याक तो घरा पावपाक गेलो आनी घरा पावन ताका रिटर्न जेन्ना येतालो तेन्ना एक ओमनी आयली आनी ओमनींतल्यान एका मनशान ताका भितून वळपाचो प्रयत्न केलो. आनी एक जो 12 वर्साचो जो भुरगो आसा तेणे धाडसीपणाचें कृत्य आपले दाखयलें. तो ओमनीन भितून वचोंक ना तर तेणे स्ट्रगल केलें आनी स्ट्रगल केल्या उपरांत जो किडनॅपर आसा तेणे किडनॅपराच्या हाताक चावलो आनी तो ताका सोडपाक कसोच तयार नासलो आनी किडनॅपर परतून त्याच्या हाताक चावलो. दोगूय एकामेकाच्या हाताक चावल्या उपरांत एकामेकाची सुटका जाली आनी जो 12 वर्साचो भुरगो आसा तेणे पळ काडलेली आसा आनी तेणे आपले स्वताची लायफ आसा ते सेव्ह केल्या. तेज्या आवयपान हांगासर पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट केल्ली आसा आनी अशी मागणी केल्ली आसा की थंयसर पोलीस पेट्रोलिंग वाडोवपाची जेणे करून अशे इन्सिडंट घडचे न्हू. कुळे पुलिसांनी हुबळी सावन मडगांव येवपी सुमार 800 किल गोमांस धरला. एका मोटारींतल्यान अनहायजेनीक अवस्थेन गोमांस हाडटाले. मजगती मोटार जप्त. आयतारा मध्यानराती कारवाय. चेकपोस्टावेल्यान सुटोवन मोटार गोंय हद्दीत. चेकपोस्टावेल्यान तपासणेचेर प्रश्नचिन्ह.
फाटल्या 2-1 म्हयन्यान जाल्ल्या वेगवेगळ्या मारामारी आनी हेर केसींक लागून गोंयांतले चडशे मुखेल हिस्ट्री शिटर्स सध्या वांगडाच जेलींत पावल्यात। मुंगूल गँग वॉर, एक्स्टॉर्शन केस आनी रामा काणकोणकर मारपेट केशीक लागून हे हिस्ट्री शिटर सध्या कोलवाळे जेलींत एकठांय। गोंयांतले चडशे हिस्ट्री शिटर सध्या कोलवाळे जेलींत पावल्यात। मुंगूल गँगवॉर, एक्स्टॉर्शन केस आनी रामा काणकोणकर मारपेट अशा वेगळ्या वेगळ्या केसीन सापडलेले सुमार 15 जाण हिस्ट्री शिटर सध्या एका जेलींत। म्हयनोभर फाटीं साश्टीत मुंगूल गँगवॉर आनी एक्स्टॉर्शन केस जाल्ली। ह्या केशींत अमोग, बेपारी, वेली, प्रकाश आनी वॉल्टराक अटक केल्या। ह्या दोनूय केशींनी आतां मेरेन 28 जाणांक पुलिशेन धरल्या। 28तले 5 जाण हिस्ट्री शिटर। परवरे बिल्डरा कडच्यान खंडणी घेवपाचे केसींत 3 जाणांक अटक केल्ली। तातूंत टार्झन पार्सेकार, सागर पाटील आनी एकट्याक अटक केल्ली। ह्या केशींत धरिल्ले तिगांतले 2 जाण हिस्ट्री शिटर। रामा काणकोणकार मारपेट केसींत पयलीं 7 जाणांक धरिल्ले। तातूंतल्या तिगांनी दिल्ल्या स्टेटमेंटाचेर जेनिटो कार्दोजोक अटक केल्ली। सगळे मेळून 8 जाण सध्या न्यायालयीन कादयेत आसात। 8 जाणां मदले 7 जाण हिस्ट्री शिटर। ताचेर मारपेट आनी हेर केसी आसात। ह्या पयलीं जेनिटोक NSA लावन हद्दपारूय केल्लो। सध्या हे सगळे कोलवाळे जेलीन आसात। वेगळ्या वेगळ्या केसींनी मात एकाच वेळार इतले हिस्ट्री शिटर वांगडाच आमकां जेलीन आसपाची ही पयलीच खेप अशें कळटा। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी। काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर मुख्यमंत्र्याच्या बोल्सान आपाचे राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवालाचो आरोप। सीएमाच्या आशिर्वादान ताचो मायनिंग धंदो नेटान चल्ला। आपणाक अशें कळा मात खरेपण खबर ना। हाचे फुडें काँग्रेसी वांगडा केन्ना युती करचे ना, काँग्रेसीक पातयेवपाचे ना। काँग्रेस भाजपाचे खूब आदले संबंध अरविंद केजरीवाल मडगांव भर सभेंत उलयलो। कांग्रेस तो बीजेपी की जेब में है। मैंने कहा कैसे? बोला कांग्रेस का प्रेसिडेंट तो सीएम की जेब में है। मैंने कहा कैसे? आप कैसे कह सकते हैं? कांग्रेस के प्रेसिडेंट का नाम अमित पाटकर। तो कहता है सर अमित पाटकर उनका नाम है और उनका माइनिंग का बिजनेस है। माइनिंग का बिजनेस सीएम के आशीर्वाद के बिना चल ही नहीं सकता। माइनिंग का लाइसेंस सीएम के आशीर्वाद के बिना मिल ही नहीं सकता। माइनिंग का लाइसेंस सीएम के आशीर्वाद के बिना रिन्यू ही नहीं हो सकता। तो दोनों तो बोला मिले हुए हैं, वो तो उनकी जेब में है। ऐसा है क्या? मुझे नहीं पता। मैंने आके गोवा के लोगों से पूछा, उन्होंने कहा कुछ है तो सही ऐसा। गोंयांत बीजेपी नाजाल्यार काँग्रेसीन सत्ता केल्या। बीजेपी आनी काँग्रेस एकूच, तांचे एकमेका बरोबर साटेलोटे आसा आनी ही सिस्टम बदलची पडटली अशें अरविंद केजरीवाल मुखार उलयलो। ये चुनाव 2027 का चुनाव इज गोइंग टू बी क्रिटिकल। ये चुनाव केवल पॉलिटिकल पार्टी बदलने वाला चुनाव नहीं होगा। एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी। ये चुनाव सिस्टम बदलने का चुनाव होगा। इस सिस्टम को बदलना है। बीजेपी एंड कांग्रेस आर अ पार्ट ऑफ द सेम सिस्टम। बीजेपी और कांग्रेस एक ही सिस्टम है। कुछ फैमिलीज इधर है, कुछ फैमिलीज इधर है। इनके जॉइंट बिजनेस चलते हैं। जॉइंट बिजनेस है कि नहीं है? जॉइंट बिजनेस चलते हैं इन लोगों के। हमें बेवकूफ बनाते हैं, कहते हैं इस बार बीजेपी हार गई, इस बार कुछ नहीं हारता। ये सिस्टम काम करता रहता है। इस बार ये सिस्टम बदलना है, उसके लिए आपको काम करना है। सो व्हेन यू वर्क फॉर आम आदमी पार्टी, बी वेरी क्लियर, यू आर नॉट वर्किंग फॉर आम आदमी पार्टी, यू आर वर्किंग फॉर गोवा। गोवा का सिस्टम बदलने के लिए आप लोग काम कर रहे हैं, आपको काम करना है। केजरीवालाच्या स्टेटमेंटा उपरांत काँग्रेसीच्या अमित पाटकराची केजरीवालाक ट्विटा वरवीं डिबेटीक चॅलेंज। वेळ आनी सुवात थाराय आनी आपय डिबेटीक तयार म्हूण आपाच्या अमित पालेकराचे ट्विटाक जाप। ज्या पद्दतीन पालेकार केजरीवालाक डिफेंड करपाक फुडें आयला ताचे वयल्यान ह्यो गजाली कोणे केजरीवालाक पावयल्या ते स्पश्ट जाता म्हूण पाटकराचो परत ट्वीट। केजरीवालाक डिबेटाक हाड, ताचे वांगडा तूं फिडींग करपाक रावल्यार जाता म्हूण पाटकराचो रिप्लाय। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। शेनवारा केंद्रीय घरमंत्री अमित शाहान चिंबलान येवपी युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभाचो व्हर्च्युअल बुन्यादी फातर घातले उपरांत काल चिंबलाच्या थळाव्यांनी राखणदाराक गाराणे घातले। सरकाराचे दोनूय प्रकल्प भायरावपाच्या हेतान जाग्यावेल्या देव बायगिणकाराक थळाव्यांचे गाराणे। IT पार्का वेळारूय होच राखणदार पाविल्लो म्हूण थळावे उलयले। आमका नाका
तेव्हा बायगण करा, तुझ्याकडे आम्ही मागता चिमलकार. चिंबला कदंबा प्लॅटोर येवपी युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभाक थळावे विरोध करतात. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाहच्या हस्तुकी प्रकल्पांक व्हर्च्युअल बुन्यादी फातर घालतले म्हूण कळ्ळ्या उपरांत शुक्रारा थळाव्यांनी प्रकल्पां आड मोर्चाय काडिल्लो. चिंबला पंचायतीन दोनूय प्रकल्पांक स्टॉप नोटीसूय काडिल्ली. सरकार थळाव्यांची मागणी कानामनार घेयना जाल्यार राखणदाराक गाराणें घालतले म्हूण थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्ली. शेनवारा घर मंत्र्याच्या हस्तुकी प्रकल्पांचो व्हर्च्युअल बुन्यादी फातर घातल्या उपरांत थळाव्यांनी शिटकायिल्ले प्रमाण आयतारा जाग्यावेल्या देव बांयगीणकाराक गाराणें घातलें. 2018 हांगासर सरकारान IT पार्क हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. आयज जशें आमचेर संकट येयला त्या वेळारूय आमचेर तशेंच संकट येयल्लें. तुजे कडेन आमी हांगासर मागणें घातलें, गाराणें घातलें, आमचें चिमलकाराचें रक्षण कर. किंवा IT पार्क जो आसा ह्या तुज्या हद्दीच्या तुवें हांगासरसून धांवडोन घातलो आनी आमच्या चिमलकारांक न्याय दिलो. जवळ 6 वर्सांनी हो रोहन खंवटो नांवाचो एक सैतान कसो आसा जो आमच्या चिमलकाराच्या जिवाचेर उठला. सैतानाचो नायनाट करपा खातीर आमी तुजे कडेन हांगासर गाराणें घालता. ह्या तळ्यावयलो जो आमचो देव जो आसा बांयगीणकार, तेजे कडेन आमी मागणी केल्ली आसा की हो आमचो माननीय CM जो आसा प्रमोद सावंत, बाब रोहन खंवटो, आमचो आमदार, आमचो गांवचो सरपंच, तांकां एक बरी बूथ दिवची की हो प्रोजेक्ट जे आसा दोनूय ते हांगासून भायर उडोवपाक. ह्यो जे आसा ज्यो कोण ह्या आसा सोशल वर्कर आसा, एनवायरमेंटलिस्ट आसा, तेंच्यांनी येवचें आनी आमचे जे तळे आसा ते पळोवचे आनी सरकाराक सांगचें तुमी हांगासरली बायोडायवर्सिटी, सगळे पर्यावरण, उदक सगळे नश्ट करतले. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकोळेकार. मोपा विमानतळाच्या प्रकल्पाचे आर्थीक मूल्यमापन करपाची याचिका हायकोर्टान भायर मारल्या. हायकोर्टान गोंय सरकाराक ह्या संदर्भात निर्देश दिवचो म्हूण हायकोर्टान भौशीक हिता खाला याचिका घातिल्ली. याचिका भौशीक हिता संदर्भात ना कायद्याचो दुरुपयोग केला म्हूण जाणवल्ल्या उपरांत कोर्टान याचिका घालतल्याक 50,000ची फायन भरपाक लायल्या. फायन भरपाक 4 सप्तकाची मुदत दिल्या. मोपा विमानतळाच्या प्रकल्पाचे आर्थीक मूल्यमापन करपाचो गोंय सरकाराक हायकोर्टान निर्देश दिवचो म्हूण हायकोर्टान PIL घातिल्ली. GMRाक कंत्राट दिल्या उपरांत मोपाच्या सिटी सायडीन जाल्ले उदरगतींची सरकाराक फावते रितीन येणावळ मेळना, सरकारी येणावळीक धोको बसला म्हूण याचिकदारान दावो केल्लो. मात गोंय सरकारान हो दावो न्हयकारलो. हायकोर्टान सगळ्या गजालींचो नियाळ घेतल्या उपरांत याचिकदाराची याचिका भायर मारपाचो निर्णय घेतला. याचिका भौशीक हिता संदर्भात नासून कायद्याचो दुरुपेग केला म्हूण हायकोर्टाची पळोवणी. हाका लागून हायकोर्टान याचिकादाराक गोवा स्टेट लिगल सर्विसेस ऑथॉरिटीज हांकां 50,000 भरपाक लायल्या. हे भरपाक 4 सप्तकांची मुजत दिल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. फुडल्या वर्सा सावन EV गाडयांचो आवाज येतलो. EV गाडी फाटल्यान येवन ओव्हरटेक करून गेल्यार पासून कळना, येता आनी झुप्प करून वता. सायकलिस्टाच्या रस्त्याचेर यो वच करप्यांची सामकीच वाट लागता म्हूण केंद्र सरकारान EV गाडयांक आवाज सक्तीचो करचो अशें थारायला. फुडल्या वर्सा सावन EV बशी, ट्रक, हेर प्रवाशी गाडयो पेट्रोल डिझेलच्या गाड्या भशेन आवाज करतना पळोवंक मेळटल्यो. आता जे EV व्हेकल्स आसा तेंचो बीन आवाज जे नॉर्मल कार्स आसता डिझेल और पेट्रोल तेंचे भशेन येतलो. सद्या ज्यो EV कार्स आसता और ज्यो बसीस आसता और व्हॅन्स आसता तेंचो आवाज खूब सायलेंट आसता, पूण तेंचो बी आवाज खंय जसो आतां नॉर्मल व्हेकल्स आसता डिझेल और पेट्रोल तेंचे भशेन येतलो. सेंटरान प्रपोज केल्ले आसा एकॉस्टीक व्हेकल अलर्टिंग सिस्टम. ही सिस्टम सेंट्रल गव्हर्मेंटान प्रपोज केल्ली आसा जेणे करून ज्यो व्हेकल्स आसा ज्यो सायलेंट आसता EV व्हेकल्स तेंचो आवाज येवपाक लागतलो. हेजें मेनली कारण म्हणल्यार ज्यो चडशे EV व्हेकल्स आसा त्यो खूब सायलेंट आसता. एक करून जे पेडेस्ट्रियन आसा रस्त्यार चलतात और जे सायकलिस्ट आसा और जे लोक तांकां दिसना तेंचे खातीर खूब त्रास जाता कित्याक तांकां केन्ना गाडी ती कळसना और इवन जे सायकलिस्ट आसा तांकां कळत ना केन्ना ओवरटेक करतो. हे कारणान सरकारान ही नवी सिस्टम प्रपोज केल्ली आसा जेणे करून जे EV व्हेकल्स आसा तेंचोय आवाज येतलो. आनी सद्या खातीर ही फक्त सिस्टम इम्प्लिमेंट केल्ली आसा ज्यो व्हॅन्स आसा ज्यो पॅसेंजर व्हेकल आसा तेंचे खातीर और जे बसीस आसा तेंचे खातीर और ट्रक्स तेंचे खातीर.
सद्या खातीर ही फक्त सिस्टम प्रपोज केल्ली आसा व्हडल्या गाडये खातीर आनी ही सिस्टम फुडल्या वर्सा पासून प्रपोज केल्ली आसा स्टुडंटां खातीर चेतन गांवसा वांगडा शिरीष कुंकळकार. धोंडचे बानोडेच्या सेवा फाउंडेशनान वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर आणि कालिदास घाटवळाक हस्तुकी खेळा मंत्री रमेश तवडकराचो भोवमान केलो. एका बऱ्या मनशाचो सत्कार आपल्या हातांतल्यान जाला म्हणून मंत्री सुदीन ढवळीकर उलयलो. श्रमधाम संकल्पनेक लागून सत्कार केला म्हणून सेवा फाउंडेशनाचो अध्यक्ष मच्छिंद्र शिरोडकर उलयला. सन्मान जालो मनापासून ताका शुभेच्छा व्यक्त करता आनी अशें काम करचें कारण त्याचे 2 प्रोग्रामां हांव मुद्दाम केलो. एक तांच्या स्कुलाचो जो वार्षिक प्रोग्राम जाता खरें पळोवपा सारको प्रोग्राम फुडल्या फावटी मुद्दाम निश्चिंतान सगळे लोकांक थंय व्हरचे ताचे प्रोग्राम मुद्दाम बस करून सगळ्यांक कारण मोठी बस आमचे 2 गाडयो दाखय what we got and what we can do. ह्यो गोष्टी आमच्या लोकांक कळून कारण ह्यो समाजात रूढी आसा त्यो सांबाळपाचो प्रयत्न ताणें केला. त्या बद्दल ताचें मनापासून अभिनंदन करता. आज परत एकदा सगळ्यांक म्हाका आवडलो म्हणून तुमचे मनापासून अभिनंदन करता. आयज प्रश्न पडटलो की रमेश तवडकराचो सत्कार करतलो. सगळ्यांक प्रश्न आसतलो सेवा म्हणून जे काम करता किंवा स्वराज्य वळखता जाल्यार मोस्ट डिजर्विंग अशें प्रत्येक जण म्हणटलो. पूण प्रत्येकाक प्रश्न पडटा आसतलो की रमेश तवडकर सराचो सत्कार तो बीन वर्ग मतदारसंघाचो किंवा बाकीचे लोक उलयतले की मंत्री खूब जाण जाल्या जाल्यार मंत्री जालो म्हणून सत्कार जालें कितें. तर क्लियर सांगपाक म्हटल्यार तेजे फेलिसिटेशन जे आमी आयोजीत केल्लें आसा ते श्रमधाम जेजो कॉन्सेप्ट जो देशभरती जगार अख्ख्या राज्य केलें नांव केलें त्या जे काम आसा तेच्या खातीर जे आमचे सेवाचे आनी तेंचे विचार रुपाक लागले आनी जी सेवाची जी आमची कल्पना आशिल्ली किंवा जे सेवाच्या हितून काम करता खुबश्यो गजाली आमकां सरा कडल्यान शिकपाक मेळ्ळा. सराक आमी ऑब्जर्व करून शिकपाक मेळ्ळा. सुदीन ढवळीकर सराचे विशय आसा. सो सत्कार आमी तेच्या खातीर करता की एक असो व्यक्तिमत्व जेणे गरीब लोकांचे दुखां पुसली जेका आयज गव्हर्मेंटाच्यो जितक्यो स्किमी आसा हांव गव्हर्मेंटा डिपार्टमेंटान काम करता गेली 16 वर्सां आनी हे कित्याक लागून सांगता की हायेस्ट जर आतां आसराच्यो ज्यो स्किम्स ज्यो एप्लिकेशन जर येता गोंय म्हणून जाल्यार सुदीन ढवळीकर सराचें आसा. म्हणून सराक खबर आसा की टॅक्निकल इतली इश्यू आसा सर तेचे कडेन झगडटा विशय सुद्दां मागून घेता पूण डॉक्युमेंटेशनचो विशय आसा तेच्या खातीर इतके प्रॉब्लेम जाता. आमी सुद्दां काम करता आसतना आमकां लक्षांत येता की सराचें कार्य कितें आसा. रायबंद्रा एका घरा कुशीच्या गॅरेजीक उजो लागून 6 गाडयो लासून काबार. तातूंत 4 दुचाकी आनी 2 4चाकी आशिल्ल्यो. मेळटा ते म्हायती प्रमाण फामील खंय घरांत टीव्ही पळयताली. भायर लोकांनी बोवाळ केल्या उपरांत उजो पालोवपी दळाक आपयले. फायराची गाडी येता तो मेरेन सगळे लासून काबार. 15:46 आमकां कॉल जाला 3:46 घराक उजो लागला म्हणून कॉल आयला. इमिजिएटली आमी ओल्ड गोवाची फायर स्टेशनाची ड्युटी करून टर्न आउट केला आनी पळयत जाल्यार हांगासर 2 गाडयो पेटलेल्यो आसल्यो आनी त्यो गाडयेचो गॅरेजीच्या फायराच्यान तो घराक स्प्रेड जालो आनी ओल्ड गोवा फायर स्टेशनान ड्युटी करून आमी कंट्रोल केलो आनी जसो गाडी रेनफोर्समेंट मागलो ओल्ड गोवाचे हांगा पणजे आनी फोंडाच्यान मागलो आनी तेन्ना स्प्रेड जालो भरपूर फायर स्प्रेड जाला. आतां सध्या आमी अंडर कंट्रोल हाडला. फॉल सेलिंगाचो हे जाला मातसो डॅमेज जाला वयल्या रुपाक पडला आनी ते रूप काडून आमी तो उजो पालयता भितरल्यान. रायबंदर हांगसर गॅरेजीक उजो लागून टोटल 6 गाडयो काबार 2 4 व्हिलर आनी 4 2 व्हिलर अशें करून टोटल 6 गाडयो काबार जाल्ल्यो आसा. फॅमिली जी भितर टीव्ही पळयताली तांकां खंय कळना पयलीं की बाबा उजो लागला म्हणून. जेन्ना भायल्या लोकांनी सांगलें तेन्ना तांकां कळ्ळें की बाबा उजो लागला म्हणून. तेजे नंतर फायर ब्रिगेडीक फोन केलो पूण ते म्हणल्यार उजो खूब व्हडलो जाल्लो आशिल्लो आनी तो मागीर कमी करपाक कांय कंट्रोल नाशिल्लो. फायर ब्रिगेड येता म्हणल्यार ज्यो 6 गाडयो आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो गाडयो डॅमेज जाल्ल्यो आसा. फुल्ली कंप्लीट काबार जाल्ल्यो आसा. तसोच उजो मातसो घरान गेल्लो घरान वचून मातशें पळसुंय डॅमेज जाल्लें आसा. स्टुडंटां खातीर शिरीष कुंकळकार. RSS संस्थेक अंदू 100 वर्सां पुराय जाल्या. फाटली कितली दशकां विश्वशांती आनी मनीस कल्याण हे ध्येय मुखार दवरून संस्था वावुरता. ह्या वर्सा विजयादशमी उत्सव आयतारा 5 ऑक्टोबराक आझाद मैदानार जालो. कार्यावळीक भौशीक तक्रार विभागाचे संचालक प्रसाद वळवयकार, मुखेल सोयरे आनी संघचालक कोंकण प्रांत अर्जुन यशवंत चांदेकर हांच्या उपस्थितीन कार्यावळ जाली.
एक म्हणजे आम्ही लहानपणांतल्यान संघान बाबा बरोबर सुद्धा वतालो. ल्हानपणाची जे संस्कार आमचे जाल्या ते कुटुंबा बरोबर बाबा आनी संघान ताजो खूब व्हडलो वांटो आसा. पयलींच्या 100 वर्सां संघाचो एक डेट येता, पण ताच्या पेक्षा पूर्ण जो आमचो वाडप जालो बरोबर तो एक बरें शिक्षण मेळ्ळा. म्हणून विजय दशमीच्या दिसा हो एक विशेष दिन आसा. दर वर्सा 100वे शताब्दी वर्सान वता म्हणजे एक ताचो आमकां सगळ्यांक चड हें. अंदू पयलेच फावट पणजेचो आमदार मंत्री बाबूस मोन्शेरात RSSच्या कार्यावळीक हजर रावलो. I was invited to come and have come for a function. It was really very impressive. First of all, I congratulate RSS basically for completing 100 years. I think I learned a lot of history actually from the speaker who had come. I think who was in charge of Goa and surrounding area, and I have seen right from the child till senior citizens basically taking active part in the organization. Now it is only 100 years that they have completed. I am sure for generations to come and for centuries to come this institute will continue. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार. काल साकोड्डे कळंगूट ग्रामसभा जाल्यो. आपतकालीन कितें घडल्यार पंचायती कडेन फंड आसना. शिक्षण संस्थाक पंचायत फंड दिता काय ना म्हूण प्रश्नचिन्ह. गटार साफ करप, बुश कटिंग करपाक कितले मोडले काय म्हूण विचारल्यार पंचायतीन डॉक्युमेंट दाखोवपाक एका सप्तकाचो वेळ मागला. जाल्यार कळंगूटच्या लोकांक Airbnb विशीं कळोवपाक CRZच्या अधिकाऱ्यांक आपोवपाची पंचायतीचो प्लान. साकोड्ड्या पंचायतीची ग्रामसभा बरीच गाजली, कारण ह्या पंचायतीन जायते ग्रामस्थांनी विशय काडलेले. ते म्हणल्यार प्रत्येकालीन कितें एखादी गजाली घडटा, कोणाच्या घरात झाड पडटा, कितें कट्टा जावं वीज पडटा, जावं सामको हलाखीचो मनीस आसा, अशा टायमार जर कितें आयलें जाल्यार ते फंड ना म्हणटा आनी एंड करता. आतां पर्यंत केन्ना स्कुलांक पंचायतीन फंड दिल्या काय कितें हो एक भाग आसा, आनी तेणी टायम मागून घेतला. त्या प्रमाणे ताका सगळे दुकुमेंत काडूं जाय म्हणटा तो. फुडल्या आयताराक रोखडेंच कळटलें तो चुकला की आमच्या लोकांनी बाबा मांडलें तें चुकीचें आसा हें. पंचायत म्हणून सो जितलो टोटल अकाउंट बॅलन्स जी पंचायत आमची मेंटेन करता, बरं कितली कामां त्या पंचायतीन केल्लीं आसा, कितली कामां प्रपोज केल्ल्या, कितले फंड तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्ले आसा, हें सगळें आमकां त्या एपा वयल्यान आमकां कळटा. ह्या 6 म्हयन्यांक आमच्या पंचायतीन बिसायड्स आनी विलेज कसलो डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट सोडून जो एक्सपेंडिचर जो आसा 5,77,000 फक्त आमचो गटर क्लीन करपाक आनी आमचे बुश कटिंग करपाकूच यूज केल्लो आसा. सो आमच्या ग्रामसभेन मागली की बाबा तूं जस्टिफिकेशन दी 5,77,000 रुपया तुजे मोडल्या, तेजे आमकां क्लियर हिशोब दी म्हणून. सो खंय खंय चुकपी दिसली आनी तेंचे कडल्यान आन्सर जालें ना. माझो प्रश्न कितें आसलो, ही बिल्डींग 8 वर्सां जाली फावंडेशन घालून, आज पर्यंत ती बिल्डिंगेचें उद्घाटन जायना. टावन कॉन्ट्रॅक्ट धाडला तेजे एनओसी मेळ्ळें, आमी ताका परमिशन. ही जी ग्रामसभा आहा ती फुडल्या आयताराक कंटिन्यू करपाक लागलें. आनी ग्रामसभेक आतां मांडलेलो आसा, कितें विशय आसा तेजेर आमी कंटिन्यू करता. पॉयंट आहलो अर्बनायझेशन आमी तांकां इन डिटेल एक्सप्लेन केलें आनी ग्रामसभा मेंबर मेळिल्ले CRZ ऑफिसरांक दाखय. आमी आतां CRZशी मेळटले, तेजे कडेन अपॉयंटमेंट घेतलो ताका हांगा येवपाक आनी मागीर एक मिटींग आपयतले हांगा. दसऱ्या उपरांत पेडणेच्या पालये गांवांत देव भूतनाथ आनी देव रवळनाथाची तरंगा भायर सरता. थळावे भक्तिभावान उमेदीन देवाक आपल्या घरांनी येवकारता. गांव जेवणाची परंपरा पाळून सगळ्या गांवच्या लोकांक जेवणाक बसयता. बुलेटिन सोंपतना पळोवया खासा पेडणेच्या पालये गांवची तरंगा. पावणेरात गावात बाहेर सरतात पावणेरात
आणि ताचो भाग म्हणून दुसरो पावणेर आमच्या गांवांत तर हे देव पावणेराक आयिल्ले आसा ते आमकां इबाड जालो गांवचेवर आसा गांवचे चडशे लोक हो पावणेर चुकयला आणि एक आकर्षण कशें ह्या पावणेराचें आसा ह्या जमान्यांत असो एक क्षण पळोवपाक मेळना आणि एक क्षण करता आसतना जी भुरगीं आसात जरी वेगवेगळी बिराडां असली तरी सुद्दां हांगा येवन वावरता आणि जेन्ना जेवणां वाडपाक आमची जी यंगर आमची पिढी आसा ती भायर सरता तेन्ना कौतूक करपाक जाय वावरतना ते पिढयेन दाखोवन दिल्लें आसा की ना आमकां ज्यो परंपरा आमकां उत्सव हे मान्य आसात. हे बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.